question that is being posed is various road violations that finally lead to tragic deaths, losing precious lives, losing limbs. How can this be brought into control? Now, in my opinion, the responsibility is a three-pronged responsible people. One is the government, one is the road users, and the other is the law enforcing agencies, the traffic cops, maybe the RTO cops, name it. Now, when it comes to the government should see that first of all the basic proper signs are put up at various places, and when they are put up, that it is immediately enforced. Now, the enforcing authorities, the cops or the RTO, anybody and everybody knows that they can be managed. Now, if this is the attitude going to be that they can be managed, because Goans by nature are very relaxed. If I can manage something, I don't have to follow the rules. Now, unless this is put in order, and nobody can escape the hand of the law with proper strict fine, suspension of licenses, and such serious, this will not come to an end. The government on the other side in the city should see that every road is a one-way road. But that's another death trap for pedestrians. Like I would try to say, in Mapsa, from the old taxi stand to the Aldona Pass, the divided has brought a lot of solace to the pedestrians. Otherwise, you do not know which side to walk and which side the vehicles are coming. So such things, the government, the road users, and the law enforcing the so-called cops. You see, today, to go to get a posting at a particular spot, it is not done without any favor. It is with favor. And if that is done, then how the recovery will be done? So again I say, the road users should proper follow discipline. For that, the government should have proper signboards, proper law enforcing agents putting everything into order. And the road users should also remember that everybody's life is precious, first of all including the road user's life. With respect to this traffic accidents, people are questioning like whether the law enforcement authorities are to be blamed, whether the pedestrians and the people who are using the roads to be blamed, where the things are going wrong time and again. Is there no fear among the riders and the drivers? The whole thing looks like somebody or other is hijacking these laws, enforcement, people, the police stations, and literally even I will say the MLAs and MPs and ministers are being manipulated by the neo-rich. The rotten rich people are the ones who are creating this nuisance. And because of them, a lot of laws are being bent left, right, center. Look at the recent case of the Porsche accident. The accident in which two intelligent, I will say, the IT professionals has died. And I have been given to understand, and it has been alleged, that a person who was at the wheels, take a blood sample घेऊन नाही. In fact, his blood samples were even taken over a period of time delay of more than 9-10 hours. And worst thing was later on found out that the blood samples sent were not even of that same person. This is the type of manipulation is being done by the rich people. We have seen this result, even in the past result in Banastari. Something similar took place. There are some neo-rotten rich people who are creating this nuisance. They are the people who are moving the strings even to the level of ministers and MLAs. And these ministers, MLAs, they get involved in such issues. That is why that fear is not there. So this to stop, we have to see that some people of these statures has to be brought to books. Where to end?
it is percolating down, no, from the richest people to the ministers, to the MLAs, and to the chief ministers, and to the police department. What are this police department going to do all about this? They are just Tatputlis in the hands of these rich people. So unless somebody dares to put these people in proper perspective and bring these people to proper justice and make them as an example, this fear will not come into anybody. जेन्ना चालक लायसन काढता, ऑथॉरिटी ताका लायसन दिता, त्या चालकान ज्या ऑथॉरिटीन दिला त्या पूर्णपणे कायदो त्याने मानूंक जाय. पूर्णपणे जी जी सिग्नलां आसा ती पाळपाची गरज जावन आसा. सेफ्टी जे कितें आसा, फोर व्हिलरांक जी बेल्ट घालतात ती घालपाची जावन गरज आसा. टू व्हिलरांक हेल्मेट आसा, ह्यो सगळ्यो ज्यो सेफ्टी सुद्दां ती सांबाळपाची गरज जावन आसा. जर नो एंट्रीन तूं वचपाची गरज ना, हे सगळे कायदे खरें म्हटल्यार चालकान सांबाळपाची गरज जावन आसा आनी ते काळजीपूर्वक ते करपाची गरज आसा. कारण ऑथॉरिटी तुमकां जेन्ना लायसन दिला तुमचो जीव वाटोवपा खातीर आनी सेकंड थिंग दुसऱ्याचो जीव वाटोवपा खातीर, ह्या खातीर तुमकां लायसन दिल्ली आसा. आयज गाडयेची गर्दी चड जाल्ली आसा, आयज पॉप्युलेशन पेक्षा गाडी आमची चड जाल्ली आसा. कारण आयज जो तो मनीस म्हणटा तो टू व्हिलर किंवा फोर व्हिलर वापरता, पयलीं अशें नासलें गोंयांत. पयलीं ल्हान चड व्हडले रोड नासले, आयज रोड रुंदीकरण जाल्लें आसा आनी एक्सिडेंट खूब जाता. हेची काळजी दखल घेवपा खातीर आयज सरकारान जे कितें ऑथॉरिटी केल्ले आसा ते ऑथॉरिटीचे कायदे कानून मानपाची गरज जावन आसा. दुसऱ्या सुवातेर म्हाका अशें दिसता की जे ट्राफीक पुलीस किंवा RTO रस्त्यार रावन जे तालांव घालता तेंचो एक टार्गेट आसता खंय, आनी तो टार्गेट आमकां करूंकूच जाय. ही म्हणजे मनमानी जाली. टार्गेट तुमचो तुमी दवरून चालकांक तुमी कशें सुदारतले, हितून खरें म्हटल्यार एक सोशल काम आसा पुलिसांचे किंवा RTO ऑफिसरांचे. खरें म्हटल्यार आयज पुलीस किंवा RTO किंवा ट्राफीक सेल हे जेन्ना रस्त्यार रावतात तेन्ना एक तेंची भावनात्मक आसूंक जाय की बाबा ही आपली एक फॅमिली जावन आसा, हेंकां जर हे चुकलां तेंकां चुकपाची गरज आमी कशें सुदारतले हेजेर सुद्दां काळजीपूर्वक तेंच्यानी अभ्यास करपाची गरज आसा. जेन्ना हेल्मेट घालना म्हणटा तुमकां 1000 रुपया येता, तुमी ताबडतोब ते 1000 रुपयात तालांव घालच्या पेक्षा ताका हेल्मेट दिया घेवन, थंयतूच हेल्मेट काडून ताका दियात आनी ते घालात. म्हणजे अशें जावंक जाय की लोकांची भावना ट्राफीक पुलिसांचेर किंवा पुलिसांचेर किंवा RTOचेर अशी दिसूंक जाय की बाबा हे खरोखरच आमकां हे सांबाळटा म्हणून. पण हो दृश्टिकोन जर ट्राफीक पुलिसांनी किंवा ऑथॉरिटीन दवरली जाल्यार म्हाका दिसता खुबशी सुदारणा जातली. कारण ही सुदारणा करपा खातीर आमचे फक्त मन जे आसा किंवा आमचे जे ब्रेन जो आसा तो वेवस्थीत वापरपाची गरज जावन आसा. हो दृश्टिकोन जर सांबाळटलो जाल्यारूच हो कायदो चेंज जातलो. हो फक्त ट्राफीक सेलान भरपूर कायदे लायले किंवा भरपूर अशी फायन मारली म्हणून लोक सुदारतले अशें ना. कारण लोक तयार आसात तुमकां पयशे दिवपाक. लोक म्हणटा घे पयशे एकदां आनी आपल्याक सोड एकदां. ही जेन्ना जी भावना आसा ती खंय तरी मरपाची गरज जावन आसा. त्या खातीर हांव ट्राफीक सेला कडेन किंवा सरकारा कडेन मागणी करता, तुमी असो कसो एक कायदो काडात जी सुधारणा जावंक जाय ह्या ट्राफीक सेलांसून. फक्त आपलो टार्गेट जावंक जाय म्हणून तुमी ताका फायन करूं नाका. आनी चालकानूय तितले सुदारणा दवरूंक जाय की बाबा ट्राफीक जे आमकां किंवा ऑथॉरिटी जे आमकां कितें कायदे कानून सांगता ती आमी सेफ्टी जे कितें आसा ती सगळी सांबाळपाची आनी वापरपाची गरज जावन आसा. ह्या खातीर आमी सगळ्यांनी एकजूट रावंक जाय की हो देश आमचो जावन आसा. गोंयकारपण जर दवरतले जाल्यार गोंयकारांनी आनी ऑथॉरिटीनी किंवा सरकारान म्हणटा ते वेवस्थीत एकामेकाक हातान हात घालून फुडें वचपाची गरज जावन आसा. गोंयांत कितें जाल्लो ना, गोंयांत आमगे सगळे लोकां कडेन भरपूर पयशे जाला आनी जायत आसा. म्हणटकच लोक कितें आहा, लोक लॉ एंड ऑर्डर आहा ती कोणूच फॉलो करपाक तयार ना. सगळे पयशांचेर उरता, जमनी वयल्यान चलता. ज्या जाग्यार 40 स्पिडीचेर गाडी वचूंक आशिल्ली ती 80-90 स्पिडीचेर गाडी चलयतात. स्पीड लिमीट बोर्ड आसात ना न्ही, तरी पूण ते शॉर्टेज आनी घालपा जाय. ते स्पीड लिमीट बोर्ड कोणूच फॉलो करना आनी कोणूच फॉलो करना म्हूण आमगे सरकाराले हायवेचेर, नॅशनल हायवेचेर तशेंच स्टेट हायवेचेर कॅमेरा ना. 24 तास कॅमेरा आसपा जाय. हाय सेक्युरिटी नंबर प्लेट घाल्ल्या ताका चीप ना. म्हणटकच तूं कितें करपाक शकता. जेन्ना ते हाय सेक्युरिटी नंबर प्लेटीक चीप ना आनी ते चिपा वयल्यान तुका धरपाक हाका ताका मेळना जाल्ला. लोक कितें करतात, लोकांक पळोवन वचूना, लोक वायलेशन करतात. तूं झक मार जाय तें कर म्हणून, ताका लागून हे एक्सिडेंट जाता. जर ते नंबर प्लेटीक चीप जर आशिल्ली जर जाता आनी वत ती जर कॅमेरा फिक्स जर केल्ले जर जाता रस्त्याचेर तर लोक मस्ती करून वचचे नाशिल्ले. तूं आज मडगांवच्यान पणजे वच, 120 स्पिडीचेर वच, तूं विचारता कोणूच विचारना.
ही परिस्थिती जाल्ली आहा. लोक गाडयो फास्ट चलयतात आनी लोकांक भंय दिसना कायद्यान कितें आहा भिवपाची गरज ना ही अशी जाल्ली आहा. दुसरें मोटरसायकलीचे तुमी आज पळयात मोटरसायकलीचे लोक 2 जाण बसतात हेल्मेट लांबयतात ही एक. पुलीस दिश्टी पडलो हेल्मेट काडटा आनी घालतात आनी पुलीस दिसून क्रॉस जालो की ना परती काडटात परती लांबयतात. हेल्मेटाचो उपयोग कितें म्हणटा तो उपयोग जो पळय कित्याक लागून करप आसता तो हेल्मेटाचो उपयोग तो रायडर आहा तो करना. म्हणजे बाबा तो हेल्मेट कित्याक काडटा कित्याक घालना हाजेर सरकाराचो विचार ना. जर ते CC कॅमेरा जर आशिल्ले जर जाता आनी नंबर प्लेटीक जर हाय सेक्युरिटी नंबर प्लेटीक जर चीप जर आशिल्ले जर जाता ह्यो गोश्टी जावच्यो नाशिल्ल्यो. जो पर्यंत मोटरसायकलीचे आनी गाडयेचे नंबर प्लेटीक चीप ना तो पर्यंत ते एक्सिडेंट मुजीबतान केन्नाच काबार जावचे ना केन्नाच काबार जावचे ना हें सरळ सांगपाचें आहा. आनी कॅमेरा आसपा जाय प्रत्येक कडेन. आतां पळय आमी बेंगलोर जर गेलो वचत आमी बेंगलोर गेल्यार आमी सुसेगाद गाडी चलयतात कित्याक चलयतात वत ती कॅमेरा आहा आनी पुलीस ती स्ट्रिक्ट आहा. आतां पुलिसेक जर ट्रॅफिक कंट्रोल करपाचें दवरलें जायत पुलीस पब्लीक कडेन ती कोनशां रावता आनी खबरो मारतात. ट्रॅफिक कंट्रोल करपाची तो विसरता. ही परिस्थिती जाल्ली आहा पळय प्रत्येक जॉयंटाचेर पळय ते पुलीस लोकां कडेन खबरो मारता. ट्रॅफिक वता ब्लॉक जाता आनी कितें जाता तांकां पडोवनूच वचूना बाबा कित्याक तुका आपणा दवर म्हणून. आनी तो सारकी ड्युटी करता काय ना म्हण ती पळोवपाची एकूय एजन्सी ना. सांगपा म्हणजे गव्हर्मेंट सर्वंट आसत सगळे आसा तितले बेजबाबदारीपणान काम करतात ताजो इफेक्ट हो एक्सिडेंट जाता. Watch on Herald TV.